स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, डिसेंबराची 17 तारीख बुधवार 2020 आणि 5 दिसपोट्या मी साचे वाचपा आणि कीर्तन. आज मी सांग जोस मान्यनेटी विवेस हांचे स्मरण करता. पयले वसाप उत्पत्ती पुस्तकांतले अध्याय 49 ओळ 2 तावन. जाकोबान आपल्या पुतांक आपोवन म्हळें, सांगाता मेळोन येया आनी तुमकां फुडें कितें घडतलें म्हूण सांगता. जाकोबाच्या पुतांनो, सांगाता मेळा आनी आयका इस्रायेलाक तुमच्या बापायक. तूं जुदा, तुझे भाव तुका वाकडटले, तुज्या दुस्मनाच्या गळ्याक तूं धरतलोय, तुझे भाव तुजे मुखार सरपडतले. जुदा एक शिवाचे पील, शिकारी मारून तूं पाटी आयलाय. म्हज्या पुता पारोत करून तो बसला, एका शिवा बरी आनी एके शिवीनी बरी. रायाळ दांडो जुदा तावन पयस वेसोना, आनी ताच्या पांया मदली पदवेची बेतकाटी. ताचो एकलो अधिकार चलोवपी येसर, आनी राष्ट्रां जातली ताका विधेय. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वाचतली. देवा, नितीवंत फैसलाचे देणे तुज्या रायाक पाठय. राय कुंवार जावन असलेल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुज्या परजेक नितीन सांबाळो, दुबळ्या धाकट्यांक न्यायनिती खाल सोलोन व्हरो. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वाचतली. गुड्या दोंगरांनी नेटयलेलो गांव, तुज्या लोका पसोर न्यायनितीक सर जावन सोबावपणी आसूं. तो दुबळ्या धाकट्यांक नीत करून दिवं, गरिबांच्या भुरग्यांक आदार दिवन उरों. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वाचतली. ताच्या दिसांनी न्याय नीत वृद्धी जावं, संद्रेम आसासर शांती शेकांशीक बाळूं. तो एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्यापर्यंत, युफ्रेटीस न्हंयतावन पेतुमेचे अंत पर्यंत राजवटकी चलों. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वाचतली. ताचे नांव सदां खाड बाळूं, ताची कीर्त सूर्यो आस्ता पर्यंत गाजों. सर्व जनांगा तो सदैव म्हणून वखाणो, ताका लाभलेलो आशिर्वाद आमचेरी पडो म्हणून ती प्रार्थूं. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती ससनाक वाचतली. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. महोन्नताचे जन्मये, सर्व संगती पदवेन पून दयेन तूं मांडून हाडताय. ये आनी स्वताची वाट आमकां दाखय. हालेलुया. माथेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 1 ओळ 1 तावन 17. जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही. तो पूत दाविदाचो, तो पूत अब्राहमाचो, अब्राहम इजाकाचो बापोय, इजाक जाकोबाचो, आनी जाकोब जुदाचो आनी ताच्या भावांचो बापोय. जुदा फेरेसाचो आनी जेरेसो बापोय. फेरेस हेजरोनाचो आनी हेजरोन आरामाचो बापोय. आराम अबिनादाबाचो, अबिनादाब नाआसोनाचो, आनी नाआसोन सलमोनाचो बापोय. सलमोन बोआजाचो बापोय. बोआज ओबेदाचो बापोय. ओबेद येस्सेचो, आनी येस्से दावीद रायेचो बापोय. दावीद सलमोंचो बापोय. सलमोन रेहबोआमाचो, रेहबोआम अबियाचो, आनी अबिया आसाचो बापोय. आसा योसाफाताचो, योसाफात योरामाचो, आनी योराम ओसियाचो बापोय. ओसिया योथामाचो, योथाम आकाजाचो, आनी आकाज एजिकियाचो बापोय. एजिकिया मनस्सेचो, मनस्से आमोसाचो, आनी आमोस योसियाचो बापोय. योसिया येकोनियाचो आनी ताच्या भावांचो बापोय. हांच्या काळार इस्रायल प्रजेक बाबिलोनाच्या गांवाक गुलाम करून व्हेल्ली. बाबिलोनाच्या बंदडे उपरांत येकोनिया शेअल्तियालाचो, आनी शेअल्तियाल यरुबाबेलाचो बापोय. यरुबाबेल अबियूदाचो, अबियूद एलियाकीमाचो, आनी एलियाकीम आजोराचो बापोय. आजोर सादोकाचो, आनी सादोक आकीमाचो, आनी आकीम एलियूदाचो बापोय. एलियूद एलियाजराचो, एलियाजर मादानाचो, आनी मादान जाकोबाचो बापोय. जाकोब जुजेचो बापोय. जुजेची पतीन मोरी, आनी मोरयेतावन जल्मल्लो जेजू, जाका म्हणटात क्रिस्त. अशें सर्व मेजून अब्राहमातावन दावीद पर्यंत 14 तकल्यो. दाविदातावन बाबिलोनाच्या बंदडे पर्यंत 14 तकल्यो, आनी बाबिलोनाच्या बंदडेतावन क्रिस्त पर्यंत 14 तकल्यो. देवाचे उतार हे. अकानी तुका क्रिस्ता.